आयतारा भाजपाची कार्यकारिणी बसका व्हिडिओ कॉन्फरन्सा मार्फत जाली। भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष जे.पी. नड्डा, पंतप्रधान नरेंद्र मोदी, गृहमंत्री अमित शाह हांच्यांनी व्हिडिओ कॉन्फरन्सा मार्फत बसकेक संबोधित केले। भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे, मुखेलमंत्री दोतोर सावंत आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले। आरडीएक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट। फक्त एकच सेकंद, कसली मीटिंग आहे आणि कशाबद्दल आहे तेवढं सांगा। आयची आमची नॅशनल एक्झिक्युटिव्ह आहा बाबू, नॅशनल एक्झिक्युटिव्ह आसा जी व्हर्च्युअल मोडांतल्यान आसा। म्हणजे पंतप्रधान मोदीजी, अमित शाहजी, जे.पी. नड्डाजी हे दिल्लींतल्यान नॅशनल एक्झिक्युटिव्ह एड्रेस करतले। पुराय बाकी सगळे राज्यांतले नॅशनल एक्झिक्युटिव्ह मेंबर्स त्या राज्यांतल्यान व्हर्च्युअली करतले। सो आयच्या नॅशनल एक्झिक्युटिव्हाच्या निमित्तान वेगवेगळे प्रस्ताव पारीत जातले। ज्यो इलेक्शन गोईंग स्टेट्स आसा ताजेर वेगवेगळे डिस्कशन्स जातले। पॉलिटिकल रेझोल्युशन्स असतील, पॉलिटिकल रेझोल्युशन येता ते इलेक्शनाक हय हय। आज आमची नॅशनल एक्झिक्युटिव्ह मिटींग राष्ट्रीय कार्यकारिणी आणि ही राष्ट्रीय कार्यकारिणी तशी व्हर्च्युअली प्रत्येक स्टेटींतल्यान व्हर्च्युअली जातली आणि आमचे राष्ट्रीय पदाधिकारी, आमचे पंतप्रधान, राष्ट्रीय अध्यक्ष हे सगळे दिल्ली हांगासर हेड ऑफिसान बसून थंयच्यान ते बसतले आणि तशा तरेचीच व्यवस्था सगळ्या राज्या भितर आसा आणि प्रत्येक राज्यांतले जे अपेक्षित जे आसात नॅशनल एक्झिक्युटिव्हचे मेंबर, थोडे स्पेशल इन्वायटी आसतले, परमनंट इन्वायटी हे जे आसात ते त्या हातून आपापल्या राज्या भितर बसले आनी हांगाल्यान आमी रिपोर्टिंग घातले। जी इलेक्शन जावपाची राज्यां आसात 5 राज्यां, ताचे भितर गोवा, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, मणिपूर आणि पंजाब ह्या राज्यां भितर एकंदर कशा पद्धतीची तयारी निवडणूक म्हणून जाल्ली आसा, संघटन आणि राजकीय दृष्ट्या हाचें रिपोर्टिंग ह्या हातूंत जातलें।